मोगाच्यानो आतां आमी शिपेंतलीं मोतयां आयकुया. एका ग्रेस्त मनशान एक दीस अर्दीं बरीं अर्दीं कुसलेलीं फळां एके दालयेन बास्केटीन घालून सारकीं भरून एका दुबळ्या मनशाक दिलीं आनी म्हणलें, व्हर तूं व्हरून खा. दुबळ्या मनशान ती फळांची दाली घेतली आनी तो गेलो. ताणें ती फळां पळयलीं, सगळीं कुसलां, तातूंत खावपा सारकें कांय ना. ताणें सगळीं तीं उडयलीं. ती दाली बरी करून धुली, नितळ केली आनी ताणें हांगा थंय वचून फुलां एकठांय केलीं आनी ते दालयेन तीं सोबीत फुलां घालून तो परत्यान त्या ग्रेस्त मनशा कडेन आयलो आनी म्हणालो, सायबा, तुमकां ही म्हजी भेट. ग्रेस्त मनीस सामको अजाप जालो, थटाकलो आनी म्हणूंक लागलो, हांवें तुका फळां दिल्लीं पूण तितलीं तीं बरीं नासलीं, चडशीं कुसललींच आसलीं. पूण तुवें म्हाका कांय बरीं फुलां हाडल्यात, फुलांची दाली हाडल्या, अशें कित्याक? तेन्ना तो दुबळो मनीस ताका म्हणटा, सायबानो, दर एक मनीस आपणाच्या काळजा भितर कितें आसा तेंच दुसऱ्यांक दिता. काळजा भितर कितें आसा तेंच आमी दुसऱ्यांक दिता. एक दयाळ मनीस दयाळाय दाखयता, कित्याक ती दयाळाय ताचे भितर आसा. त्या ग्रेस्त मनशा थंय दयाळाय नासली. ताका ही कुसलेलीं फळां कोणाक दिवंक जाय आसलीं, ती ताच्यान उडोवंक जाता आसलीं. पूण ताका दिसलें आपूण व्हडलें कितें काम करता म्हूण ताणें त्या दुबळ्या मनशाक दिली. तो ग्रेस्त मनीस पयशांनी ग्रेस्त जायत, पूण खरोच तो गुणांनी आनी काळजान दुबळो. आनी ज्या दुबळ्या मनशान ती फळांची दाली घेतली, ती फळां उडयलीं, ती दाली धुली आनी सोबीत फुलां घेवन त्या ग्रेस्त मनशाक ती दाली दिली, हो दुबळो मनीस खरोच काळजान ग्रेस्त आसलो. हांव जर उदार मनाचो मनीस, हांव सदां उदारपण दाखयतां. हांव जर विशाल काळजाचो, विशाल चिंतपाचो मनीस, म्हजें चिंतप, म्हजें उलोवप विशाल आसता. हांव जर काळजान खालतो मनीस, ती खालतीकाय म्हज्या उतरांनी, म्हजे वागणुकेन, म्हजे चालींत दिश्टी पडटा. हांव जर खरोच एक गुणेस्त मनीस, ते म्हजे गूण हेरांक आपशींच कळटात. कित्याक जे म्हजे भितर आसा तेंच भायर येता आनी दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा. तें चड काळ लिपोवन उरना. आनी असले उदार मनाचे मनीस, विशाल काळजाचे मनीस, खालत्या स्वभावाचे मनीस, बऱ्या गुणांचे मनीस संवसारांत उणें उणें जायत चल्ल्यात. आतां संवसार सगळो स्वार्थी जाला. हांव म्हाका, तूं तुका आनी देव सगळ्यांक आसतलो, असलें कितें चिंतप. कोणाक कोणाचें पडून गेलें ना. सगळें म्हजें म्हजें. आनी आतां एंड्रॉयड मोबायल येतच तरी आतां घरांत सुद्दां संबंद ना. आवय बापूय नाका, भाव भयण ना, कोणूच नाका. हांव आनी म्हजो मोबायल पुरो, इतलो संबंद पळय. आतां ह्या मोबायलाक लागून आमी खरींच दुबळीं मनशां जावंक लागल्या. कित्याक आतां आमचे कडेन दुसऱ्यां कडेन संबंद येना. आतां आमकां कोणा कडेन उलोवंक नाका, कोणाक मेळूंक नाका, कोणाक भेटूंक नाका, कोणा वांगडा मातशें पासयेक वचूंक नाका, कांयच नाका. आतां इवन जेवताना सयत हांव जेवतां आनी मोबायलार पळयतां. दुसरे आसा म्हजे भंवारी, तांचे लागीं हांव उलयना. मागीर हांव ग्रेस्त कसो जातलो? ग्रेस्तकाय आसत म्हजे कडेन, पूण गुणांनी, म्हजे चालीन हांव दिसान दीस दुबळो जायत वता. हाची जाणीव आमकां जावंक जाय. आमी सगळींच
बऱ्या गुणाची गुणेस्त मनशां जावंक जाय आनी तशें जावंक जाय जाल्यार ताच्या फाटल्यान आमच्या घामाची गरज, साधनाची गरज आपशींच कोण बरी मनशां जायनात. ताका खूब वेळ लागता, वर्सांची वर्सां लागतात. पूण साधन केल्यार खंयचेंच असाध्य न्हय. म्हणटच आमी बऱ्या गुणाची गुणेस्त मनशां जावया आनी हेरांक गुणेस्त करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.